मी काय घेतलं पाहिजे आम्ही जेन्ना लिबरेशन जावचे पयलीं सालाजार फामाद जाल्लो डिक्टेटरशीप ज्या टायमार लोकांक उलोवपाक बंदी आशिल्ली, एक जावपाक पिसफूल गेट टुगेदर जावपाक बंदी आशिल्ली. आयज 80 वर्सां जाता आयच्या दिसा आनी त्या सालाजाराक गोंयच्या आमच्या फ्रिडम फायटरांनी गोंयच्या तेन्नाच्या लोकांनी चळवळ करून ह्या दिसाक एक नवी क्रांती सुरू केली. म्हणजे जंय आवाज करपाक बंदी आशिल्ली, पिसफूल गेट टुगेदर करपाक बंदी आशिल्ली, आणि त्याच दिसाक हो दुसरो जो नेवो सालाजार जाला प्रमोद सावंत आणि विश्वजीत राणे ह्या नेव्या सालाजारान गोंयांत हेच सुरू केल्लें आसा. आम्ही पहिला उदय भेंब्रे बाबाक घराकडे वचून रातचो कसो त्रास केल्लो तो. आमी पहिले शेल्लेकराक हाची पयलीं कसो त्रास केल्लो तो. ज्या ज्या एक्टिविस्टांक आवाज करतात त्यांचा आवाज बंद करपाचो हेणी प्रयत्न केला, दादागिरी करून आपले पुलीस त्यांच्या फाटल्यान सोडून जावं आपलो IT सेल त्यांच्या फाटल्यान सोडून आणि तेंचेर केसीस घालून कोर्टां धाडप हेंकां दिसता हीच पनिशमेंट म्हणून. तांकां खबर ना गोंयचे लोक हांकां जुमचे ना. आनी आयज एक पिसफूल प्रोटेस्ट तो सुद्धा आझाद मैदानाचेर जंय कोणी येवन प्रोटेस्ट करता, आपलो आवाज रेडिओ खंय बाकीच्या इलिगली खंयच गेले नाशिल्ले. आनी ज्या तरेन तेणी बायलांक सुद्दां हँडल केल्यात, ओल्डून काडप, तेणी कसलो अत्याचार केल्लो आनी तांकां तुमी हाडटानी पुलिसे डिटेन करता आयच्या दिसाक. हातूंतल्यान दिसता की हे जे अमित शाह आणि नरेंद्र मोदी जे जोडी नंबर 1 थंय व्हडले सालाजार आसात, हांगा गोंयांक हे दुसरे सालाजार जाल्यात आनी तांकां दिसता दादागिरी करून सगळी इन्स्टिट्यूशन आमी काबार करतले. आमी गोंयचो मुवमेंट जो तेंचे विरुद्ध कोण काडटा ते बंद करतले आनी हाचेर पुलिसां मुखार काडून केसीस घालून हे सगळें करून लोक भितले अशें तांकां दिसता. जेन्ना 70 दीस क्रॉस करता एक प्रोटेस्ट, एक बहुजनाचे सगळ्यो फॅमिली येवन रस्त्यार बसतात आपल्याक अधिकार मागपाक, तेंचे कडेन चर्चेन तो विशय सोडोवचे परस तुम्ही पुलिसां घालून तो चिड्डुपाक सोदतात. हातूंत ह्या सरकाराची जो डिक्टेटरशीप आसा, सालारशाही आसा, ती हेतूंतल्यान दिसची पडटा आनी ती आमची खंडन करतात. आनी सरकारा कडेन मागता की इमिजिएटली जे कोणी हांकां लाठीचार्ज केल्या जावं जेंका कोणी ओडून काडल्यात, जेंका कोणी मॅनहँडल केला बायलांक बीन, तांकां इमिजिएटली सस्पेंड करपाक जाय आनी हांकां कसली हे नोंद करनासतना हांकां इमिजिएटली रिलीज करपाक ही आमी मागणी करता. गिरीश बाबू, गोंयच्या इतिहासान आमी अशें केन्ना पळोवना 500 लोकांक 400 लोकांचेर FIR आनी हेचेर केसी जावप. प्रोटेस्ट एक मुद्दो केन्ना आसूना, प्रोटेस्ट डिसेंट दाखोवपाक. हे आतां हालींच्या वर्सांनी आमी पळयल्या 500-400 लोकांचेर FIR करता, तेजेर कितें सांगता? आमी तीच म्हणून सालाजारशी सालाजार सेम पद्दत यूज करून त्या टायमावयल्यो पद्दत यूज करून लोकांचो आवाज बंद करपाचे प्रयत्न करताले, पूण लोक ताका जुमले ना. आतां तेणी नवी पद्दती काडल्या. म्हणजे खंय प्रोटेस्ट जाता तेजो फोटो ते तुमी मिडिया यूज करता, तेजे फोटो यूज करप, तेजे व्हिडिओ यूज करप, आयडेंटिफाय करप लोकांक आनी तेंचे नंतर केसीस घालप. जावं ते आपल्याला ते बजरंग दल सारख्या लोकांक धाडून उदय भेंब्र्याक कसो हे केलो घरा कडेन रातच्या 86 वर्साच्या एक विद्वान हाका तेच्या घरा कडेन वचून कसो करून त्रास केल्ले. अशें करून हे एक्टिविस्टांक त्रास करीत आसात. जे हांकां पयलीं दिसतालें कितें, पयलीं जो मोर्चा जावं प्रोटेस्ट हाचेर जाताले थंय तांकां बहुजन समाज दिसनाशिल्ले अशें दिसतालें. तांकां बहुजन समाज ह्या फाटल्यान नाशिल्ले. आयज मिराबाग आनी कारापूर हांगा प्रामुख्यान जे आमचे भाव भयणी बसल्या ते कोण आसात? हे सगळो बहुजन समाज आसा. कळ्ळें न्ही? हांकां कोणी मुखार काडून हे केल्ले ना. ते आपले जमनीक ते खातीर झगडटात आनी तो आवाज आनी वाडचो न्ही. तांकां दिसता हे पुलीस यूज करून तांकां ओडून काडून जेलीन घातले जाल्यार लोक भितलो आनी लोक आनी भायर सरचो ना म्हणून. ह्याच्या डबलान आनी टिपलान लोक भायर सरतले हेंची दादागिरी पळोवन. तुम्ही म्हणटा बहुजन समाज आहा म्हणून तांकां मुद्दम तेंचेर हे केला. बहुजन समाजाक हेणी सदांच यूज केल्या आनी बहुजन समाजा विरुद्ध हेणी अत्याचार केला. बहुजन समाजाची जमीन हेणी हडप केल्ली आसा प्रत्येक फावटी. कारण हांकां दिसता बहुजन समाज हो भिवन फाटल्यान रावतलो ना, तो बहुजन समाज उरलेलो ना.
गिरीश बाब, तुम्ही सदीच म्हणटा जोडी नंबर 1 गोंय जे काबार करपाची जोडी आसा, राजकीय जे सरकारांत आसा ती जोडी. आज हो गोंयचो विध्वंसक प्रकल्प, गोंयचो सगळ्यांच्याकय व्हडलो प्रोजेक्ट जो लोदा कारापूरची डेमोग्राफी चेंज जावपाचो प्रोजेक्ट हो प्रोजेक्ट बंद जावचे खातीर तुमी देशव्यापी हो इशू व्हरतले काय म्हणून? ह्या सरकाराची एक्सपायरी पिरियड लागीं पावल्लो आसा. हो सरकार वचपाक 6 म्हयने उरल्या आनी आमी आमचे एलओपीन युरिबा बालिमावन ऑलरेडी अनावन्स केल्ली आसा. आमचो सरकार जाले त्या बरोबर, लोकांचो सरकार जाले त्या बरोबर हे सगळे जे गोंयचे प्रोजेक्ट लादलेले आसात ते प्रोजेक्ट पयलीं इमिजिएटली कॅन्सल जातले. जे सेक्शनां वापरून ते लोकांची जमीन कन्वर्ट करतात. रिजनल प्लॅन अजून रेडी जाल्लो ना. हे सगळे इमिजिएटली लोकांचो सरकार येतकर हे सगळे वचून लोकांक जाय तशे राज्य चलतले. आनी म्हाका दिसता गोंयचे लोक आसात ते केपेबल आसा हांकां हँडल करपाक. भायले हेजी गरज ना, पूण तरी सुद्दां आमची नॅशनल लेवलाचेर हो ऑलरेडी इशू जाल्लो आसा. देशांक जोडी नंबर 1 आसा आनी गोंयांक ही जोडी नंबर 2 आसा. सालाजारशाही करून लोकांक काबार करपाचे प्रयत्न. ज्या पद्दतीन आज पोलिसांनी तांकां डिटेन केले त्या कृतीचो तुम्ही निषेध केलाच, पूण तुम्ही ह्या कृती बद्दल त्यांच्या विरोधात कितें कंप्लेन फायल करतले काय म्हणून? डेफिनेटली जे जे पुलिसांनी मॅनहँडल केले हांकां सगळ्यांक आनीक बायलांचेर सुद्दां हात घातल्यात, तर प्रत्येकाचेर पुलीस कंप्लेन जातली आनी तांकां सरकारान मागतले तेंचे ख्यास्त करपाक.